सगळ्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. तुमकां देव कृपा दिवं. ह्या मिसाच्या बलिदानान आमी खेरीत भाशेन सगळ्या आमच्या तरणाट्या पासत मागुया, जाणी वायट रस्तो धरला, बरो रस्तो तो धरून आपल्या जिविताची नवसरणी करून ह्या मिसाच्या बलिदानान तांचे पासत मागुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्मेची नावी. आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमची सवे आसून तुमचे सवे आसूं. प्रितीच्या भावा भयणांनो, आयज नोवेनाचो 6व्या दिसांत आमी आसा. तर आयचो सेवा धर्माचो विशय काळजीदारपणान वावरुया, मार्याच्या पावलांनी चलुया. जेन्ना आमच्या जिवितांत आडखोल्यो आनी कोश्ट उपरासतात तेन्ना देव आमचो भावार्थ तपासता. एके भाशेन काळजीदारपणा उदेशी तो आमच्या जिवितांत येतोल्या आव्हानांक फुडो करूंक आमकां तयार करता. तेच भाशेन आंकवार मारयेन आपल्या जिवितांत आयिल्ल्या त्रासांत आनी कोश्टांक वेंग मारली. काळजीदारपणान तिणें आपले पावलां मारली. तर मारयेची देख घेवन हो काळजीदारपणाचो शेगूण आमच्या जिवितांत चालीक लावंक ह्या मिसाच्या बलिदानांत आमकां देवाची कृपा आनी आयती मोन मागुया. जेजून काळजीदारपणाची पावलां मारली. जेजून दुसऱ्यांचें जिवीत काळजीदार केलें. आयज म्हाका आनी तुका जेजूचो उलो आमच्या जिविता वरवीं दुसऱ्यांचें जिवीत अदीक ओकूण करून काळजीदार करूं. पूण जायते पावटी हें करूंक आमी फाटीं उरल्या. आमची पावलां आमी फाटीं मारल्या. ही आनी दुसऱ्या पातकांचो उगडास करुया. देवाचे काकलुतीक उलो मारून सगळे बराबर म्हणुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो, म्हजो न्याय उच्चारून सांगता, मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत बेगीन सदांच आंकवार मारी सगळ्या देवदूतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासण्याच्या जिविताक पावूंक. आमेन. प्रार्थुया. सर्वेस्परा देवा, बो बागिवंत आंकवार मारीक आमी आज भोगतीन वंदिता. जशी तिका तुवें कुरपेन भरली तशी आमकां तिचे विनवणेन दिसान दीस अदीक कुरपेन भर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक. आमेन. इजायास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचप. सर्वेस्वर म्हणटा, तूं इस्रायला म्हज्या सेवका, म्हज्या विचून काडलेल्या जाकोबा, म्हज्या इश्टा आब्रामाच्या पुता, हांवें तुका हातान धरून पृथ्वीवेच्या शिमा थावन हाडलो आनी पयशिल्ल्या देसा थावन आपोवन तुका म्हणलें, तूं म्हजो सेवक, हांवें तुका विचून काडला. तुका हांवें पयस करूंक ना, तर भिवू नाका, कित्याक हांव तुजें सोबें आसा. हुस्को दवरूं नाका, घाबरूं नाका, कित्याक हांव तुजो देव. हांव तुका घोटाय दिता, हांव तुका मोजत दिता. म्हज्या जैतिवंत उजव्या हातान हांव तुका सांबाळटा. हांव सर्वेस्पर तुजो देव तुज्या उजव्या हाताक धरता. हांव तुका सांगता, भिवू नाका,
तुका हांव आदार दितलो. जाकोबा किरकोळ किड्या, इस्रायला हिन हलके किडे भिवू नाका. तुका हांव आदार दितलो. उलयता तो सुर्वेस्पोर. देवाचें उतर हें. देवाचे वडोपकार. हे देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. काकळूत कोर सर्वेस्परा आमची काकळूत कोर सगळी म्हणुया. काकळूत कोर सर्वेस्परा आमची काकळूत कोर. स्वर्ग तुजें ठिकाण, थंय म्हजे दोळे तुजेर उबारून लायता. जशे चाकराचे दोळे आपल्या धोनयाच्या हाताचेर गोट लायलोले असतात. जबाब काकळूत कोर सर्वेस्परा आमची काकळूत कोर. जशे चाकोरणीचे दोळे आपल्या गोरकाराच्या हातांचेर गोरकानीच्या हाताचेर गोट दवरलेले असतात, तशीच आमची नदर सर्वेस्परा आमच्या देवान आमची काकळूत कोरीसोर ताचेरूच लायलोले आसात. जबाब काकळूत कोर सर्वेस्परा आमची काकळूत कोर. उद्गार. Soy Sorvesvara, soy Sorvesvara, soy Sorvesvara, soy Sorvesvara. ताळण्यांत थी रावता तो मनीस सुभागी. ताची परीक्षा जातोच देवान बासायल्लो जिविताचो मुकूट तो खरेंच घेतलो. Soy Sorvesvara, soy Sorvesvara, soy Sorvesvara, soy Sorvesvara. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. जुवावा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोमिया. पूण बाप म्हजे नांवीन तुमकां शारोती धाडटलो. तो पवित्र आत्मो तुमकां सगळें शिकयतलो आनी हांवें तुमकां सांगलां तें सगट तुमच्या मनांत हाडटलो. शांती तुमकां दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. संवसार दिता तशी हांव ती तुमकां दिना. तुमचें काळीज उचांबोड वो भिजूड जावं न्हय. हांव वेतां आनी हांव तुमचेशी येतां अशें हांवें तुमकां सांगलां म्हूण तुमी आयकलां. तुमी म्हजो मोग केलो जाल्यार हांव बापा सोरची वेतां म्हूण तुमी संतोषपुरीत जातले आसल्यात, कित्याक बाप म्हजेहून व्हड. हें घडोवन आयल्या उपरांत तुमी विस्वास दवरच्याक आतां हे घडचे आदीं हांवें तुमकां सांगलां. आनी तुमचे लागीं हांव चड उलोवचो ना. ह्या संवसाराचो अधिकार येवचो जालो. म्हजे वयर ताका कसलीच पदवी ना, पूण हांव बापाचो मोग करतां आनी बापान फॉर्मायलां तें पाळटा म्हूण संवसाराक कळोवन येवंक जाय. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हें. बाकाणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भाव भयणांनो, आजच्या नोवेनाचो विशय काळजीदारपणान वावरुया. काळजीदारपण आमकां एकदम गरजेचें. कसलोय वावर करतलो, खूंय फुडें सरतलो, काळजीदारपण आसूंक जाय. भाव भयणांनो, एक दीस असोच एक दीस हांव मोटरसायकलीन येतालो आनी वाटेर कोणाक एकल्याक मार घालताले. 4-5 जाण एका मनशाक मार घालताले आनी हांव थंयसर थांबलो तेन्ना जे कोणाक मार घालतालो तो मनीस फादर म्हूण थंयसरलो उठलो आनी धांवून येवन म्हज्या मोटरसायकलीचेर बसलो. जे फिरगोजेन हांव वावुरतालो थंयसरलो तो मनीस. आनी जेन्ना ताणें त्या मनशान मार घेतालो त्या मनशान फादर म्हटलें तेन्ना ते थंयसर उगीच जाले, निवडले, उगीच रावले. आनी म्हज्या मोटरसायकलीचेर तो बसलो तेन्ना हो तांकां मूड दाखोवन म्हणूंक लागलो, तुमकां मागीर शिकयता. म्हाका पळोवन म्हज्या मोटरसायकलीचेर बसतकूच ताका काळजीदारपण आयली
आनी मागीर मोटरसायकलीचेर वयता वयता हांवें ताका विचारलें, आरे तुका कित्याक ते मार घालताले? ना फादर, गेमीक फुटबॉल गेम आसली, थंयसर हांवें तांकां कितें म्हटलें आनी तांणी राग काडून म्हाका ते मारूंक लागले. पूण भाव भयणानो, मागीर हांव मेळ्ळो आनी म्हजेर मागीर पात येवन तो उठलो. भाव भयणानो, आमकां काळजीदारपण घोडेक जायते फावटी येना, पूण ते मागीर खंयच्यान तरी मेळटा. आनी हें पळयत पुस्तकान आमकां साबार जाग्यांचेर आमकां मेळटा. आयच्या पयल्या वाचपाक जावं मोजेस, जावं जेरेमायस, हांव भुरगो हो दुसरो गोरवां राखणो, आनी थंयसरलो देव तांकां विचून काडटा, वच हांव तुका पदवी दितां, हांवें तुका विचून काडला. भुरगो अशें म्हणो नाका, हांव तुज्या तोंडान उतरां घालतलो. अशें देव तांकां काळजी दिता, बळ दिता. आनी त्याच बळान तांणी राजा मुखार वचून जावं पोरजे मुखार वचून ते काळजीदारपणान उलयले. जेजू आपलो भौशीक वावर करतना ताका कितले दुस्मान आसले, ते आपल्याक मारतले म्हूण जाणा आसलो, तरी पूण काळजीदारपणान तो उलयलो. काळजीदारपणान ताणें शिकोवन दिली, आपलो भौशीक वावर केलो, भिलो ना. कित्याक बाप आपल्या चोव्या आसा हें जाणा आसलो. कित्याक आयच्या शिव वर्तमानान म्हणटा जेजू, तो म्हज्याहून व्हड, तो म्हज्याहून व्हड. आनी भाव भयणानो, आमी सिसांकूय पळयता, ते मागीर जेजू मेल्या उपरांत भिजूड जाल्ले आनी दारां जुदेवांचे बिरांतीन दारां बंद करून आसले. आनी असले वेळार पवित्र आत्मो तांचेर येता, ते पवित्र आत्म्यान भरतात. जें जेजून भासायल्लें, आयच्या शिव वर्तमानान जें कितें सांगलेलें, ते पवित्र आत्म्याचे गोठायेन भरून ते भायर सरून वेतात आनी काळजीदारपणान ते पवित्र सभे लागीं उलयतात. कोणाक मागीर भियेनात. काळजीदारपणान जेजूचो वावर मिसांव ते फुडें व्हरतात. भाव भयणानो, आज जेजून आमकां भासावणी दिल्या, तोच पवित्र आत्मो तुमकां शिकयतलो, तोच तुमकां बळ दितलो. आमकां हो पवित्र आत्मो मेळ्ळा. आमच्या कितेंपणी तिरावणे संस्कारा दिसा हो पवित्र आत्मो आमकां भरतेन मेळ्ळा. म्हणटकूच काळजीदारपणान हे जेजूचे पयले सुवातेर मिसांव फुडें व्हरुया, मिसांव फुडें व्हरुया. कित्याक पयले सुवातेर सोत मानुया. ज्या भाशेन मोजेसाक, जेरेमायासाक, जाकोबाक तांकां पदवी मेळ्ळी आनी काळजीदारपणान वावुरले, सीस काळजीदारपणान भायर सरले. आमी जेजूचो वावर फुडें व्हरूंक बळ घेवया, काळजी घेवया. कित्याक जेजू आमचे सांगाता आसा, तोच पवित्र आत्मो आमचे भोवती घेवन आसा. दुसरे सुवातेर काळजीदारपणान दुसऱ्यांक बोगसूया, बोगसूया. आमकां बोगसणें दिवपाक सोंपें न्हय, कारेज जाय, काळजीदारपण जाय. भाव भयणानो, 1999 वर्सा ऑस्ट्रेलियान मिशनरी एक कुटुंब, ग्राहम स्टेन्स आनी ताची पोतीन आनी तांची दोग भुरगीं आमच्या भारतांत तो मिशनर वावर करताले. आनी अशें कांय एक जोमो आनी तांचो फुडारी दारासिंग, तो बापूय आनी ताचे दोगूय भुरगे एका गाडयेंत आसले. रातचे वेळार तांकां उजो घालून तांकां लासोवन मारले आनी तांची घरकान तिका ओदीक राग येवंक जाय आसलो. आपल्या कांय गुन्यांव नासतना आपल्या घोवाक आनी दोगांय भुरग्यांक मारून उडयले. पूण तिणें तांकां बोगशिलें. भाव भयणानो, बोगसूंक कितेंपणी काळजी जाय. आज आमी घोडेक जायते फावटी आमचो तांचो राग धरून आसा. आमकांय बोगसणें दिवंक आमकांय काळजी मागुया. जेन्ना सायबीण मातशी आमी नोवेना करता, तिणेंय काळजी घेतली. जेन्ना जेजू जल्मोचो आसा, तिका एक पूत जल्मोचो आसा हें तिका सांगलें कशें जावं येता. पूण तिणें देवाचें उतर मानून घेतलें आनी काळजीदारपणान ती फुडें गेली. आपलो वावर आतां मिसांव देवाचें उतरा प्रमाणें जावं म्हणून काळजीदारपणान भायर सरली. जेन्ना तिचो पूत कुर्सार उमकळटलो तेन्ना काळजीदारपणान तेज्या फुडें रावन आपल्या पुताक तिणें घोटाय दिली. आज आमकांय काळजीदारपणान भर आनी काळजीदारपणान तिचोच पुताचो वावर मिसांव फुडें व्हरूंक आमकां शिकय म्हूण ह्या मिसा बलिदानांत मागुया. आमचें जिवीत काळजीदार कोर म्हूण आनी काळजीदारपणाची उतरां आमच्या तोंडांतल्यान भायर काड म्हूण ह्या वेळार कांय आमची मागणी जेजू मुर्यान धरून आमकां जण एकल्याक आदार आनी बोड मागून घेवया. आमच्या पाप साहेबान, भिस्मांनी, पाद्री माद्रींनी आनी हेर मोठवाशी भावा भयणांनी पवित्र आत्म्याच्या बळान धर्मा आड येतल्या अडचण्यांक काळजीदारपणान फुडो करून
संवसारांत ते जेजूचे गोवाय जावंक तांकां बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. जायतीं आमची क्रिस्ती भयणी भाव जेजूचे शुभ वर्तमान परगटूंक संवसारांत शिपडल्यांत. येतोल्या अडचण्यांक काळजीदारपणान फुडो करूंक आपल्या भावार्थान ती जेजू गोवाय दिवंक तांकां बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. आमी हांगासर जमलोल्यांनी आमकां मेळटली शिकोवण मनान दवरून आमचे सोर भोवतीं आमी काळजीदारपणान वावरून जेजूची गोवाय जावंक आमकां बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. स्वर्गीचे बापा, काळजीदारपणान केल्ली आमची मागणी तूं स्विकार कर म्हूण आमी तुजे लागीं नम्रतायेन मागता. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. म्हज्या भावा भयणीनो, म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सोर पुर्वेदार देवा बापाक मानतात असलें जा म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनांत आनी मोहिमेन आमच्या नाके पयस शुभेच्छा दोगां सर्वेस्पोर मानून घेवं. स्वर्गीच्या बापा, तुज्या पुताचे आवयकायच्या दिसा किरीत मान दिवंक हे वेदी भोंवतणी संतोशान आमी एकठांय जाल्या. ह्या पासत ही देणी आमी तुका भोक्तीन समर्पिता आनी तुज्या हातांतली परतून घेता. ताचे वरवीं आमी सायबीण मायेचे विनोवणीन तुज्या देवीक जिवान दिसान दीस सोदीक आमी बरो म्हूण मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमची सोवें आसून तुमचे सोवी आसूं आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पोराताय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. होय, अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, तुज्या भक्तांच्या वैभवा खातीर तूं अजापवंत म्हूण ओळखून आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. भागिवतांक वार मरेचो भोक्तीन आमी आज उगडास करता आनी तिचें दिनवासनेचें गीत गावन तुजी कोणवाळाय आमी वाखणटा. शेकानशेक प्रितुमीचेर कितलीं वर्तीं तुजी विजमिता. सोर्व काळी मनशाताय कितली ओप्रिमीत तुजी दोयाळाय. तुजी ल्हानवीक चाकोरणीचेर काकलुतीन तुवें नदर घाली आनी असो सोरवंडार मनशा कुळाचो तुजो पूत जेजू क्रिस्त आमचो सोमी तिचे वरवीं आमकां फावो जालो. ताचे उदेशी देवदूतांचो दोलबार संतोशान तुका वाखणटा स्वर्गार. ताचे वाखाणणीक आमचेय ताळे मेळोवन आनंदान तुजी स्तुती उच्चारता. पवित्र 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 दोलबारांचो सर्वेस्पोर तूं. स्वर्ग आनी संवसार भोगला तुज्या वैभवान. उंचोर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पोराचे नांवी येता ताका सोय. उंचोर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत.
आपलेच कुशीन कोस्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसाक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो, ती आपल्या शिसाक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासनीक कोराराचें हें रगत, पातकांचें भोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो घूट परगटुया. सुम्या जेजू, तुजें मरण आमी समोरुमताव, तुजें पुनरुज्जीवनपण आमी परगट्टाव, तुज्या येण्याक आमी ओतरेकताव. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनरुज्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करताव आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोरवणेची काल्स तुका समोर पिताव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका आदीन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रितुमीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या पाप साहेबाक, फिलीप नेरी आमच्या बीस साहेबाक आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरोसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भावा भयणांची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतींत मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परसोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतां. आंकवार मारये देवाची माई बागयोन धर्म दिता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सोर वंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासनाक आमेन. आमच्या उतरां वरवीं, आमच्या आसण्या वरवीं आमी दुसऱ्यांक काळजीदार करूंक आमकां जण एकल्याक जेजूनच शिकयल्ल्या प्रार्थनांतल्यान आदार आनी बळ मागून घेवया. आमचे बापा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजे खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडो आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षितां तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळेन पडोवन दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार, दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी भरवशान ओतरेकतां. तर आमकां तेजे उदार काकलुतीन सोर्व पातकांतली सुटोय आनी सोर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. सुम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमची सोबे आसून तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिया. देवाची शिडी संवसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कर. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कर. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. काळजीदारपणान वावुरतलो जेजू आनी काळजीदारपण आमच्या काळजान रुजोवन हाडटलो जेजू हो पळय आसा. ह्याच त्या शिडेच्या जेवणाक आमकां आपयल्यान ती सगळीं आमी सुभागी
सुमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली प्रार्थुया सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ बाबा बागिवूं तांकवार मरीचो उगडास करून सुर्गीचें जिवीत दितोल्या जेवणांत आमी वांटो घेतला तेच आंकवार मारीच्या आनी सगळ्या तुज्या भक्तांच्या सांगाता सासणाच्या जेवणाक वांटो घेवंक आमकां पावय म्हूण आमी कालतेपणी मागता तुज्या पुता जेजूची नांवी आमेन सर्वेस्पोर तुमची सोवी आसून तुमचे सोव्या सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालून आमेन वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार Ave Maria.